राजनच्या पयल्या पुस्तकावेले वाचप. म्हणटूच अहाबान सगल्या इस्रायलितांक आपोवन धाडले आनी कार्मेल दोंगरार सगल्या प्रवाद्यांक एकठांय केले. इलिजान पोरचे मुखार येवन म्हणलें, केन्ना पुर्यान तुमी 2 व्हड्यांचेर पांय धरून भोंवतल्यात? सरेस्पोर देव जाल्यार ताचोच पाटलाव करात, पूण बाल जाल्यार ताच्या फाटल्यान वचात. पूण पोरजेन एक उतर पुर्यान भायर काडूंक ना. तेन्ना एलिजान पोरचेक म्हणलें, सरेस्पराचो प्रवादी हांव एकलोच उरलां. बालाचे प्रवादी 450. आमकां 2 पाडे दियात आनी तांतल्या एकाक तांकां वेंचून काडून दी. ताका मारून जळवाचेर घालूं दी, पूण उजो मात लायनाकात. म्हजे फावटी हांव दुसऱ्या बैलाक तयार करतलों, पूण ताका उजो लावचो ना. तुमी तुमच्या देवाक उलो मारात आनी हांव म्हज्या देवाक उलो मारतां. उजो धाडून जबाब दिता तोच खरो देव. सगल्या लोकांन म्हणलें, बरें आसा. इलिजान बालाच्या प्रवाद्यांक म्हणलें, एका बैलाक विचून काडात आनी पयलीं तुमी सुरू करात, कारण तुमी जायते आसात. तुमच्या देवाक उलो मारात, पूण उजो मात लायनाकात. तांणी बैलाक विचून काडलो, ताका तयार केलो आनी सकाळ ते दनपार पर्यंत बालाचें नांव उच्चारलें. तांणी व्हडल्यान म्हणलें, बाला आमकां जबाब दी. पूण कांय आवाज न्हय म्हूण जबाब ना जालो. तांणी केल्ले वेदी भोंवती ते नाचताले. दनपार जालो आनी एलिजा तांच्यो मस्कऱ्यो करूंक लागलो म्हणून तरी व्हडल्यान उलो मारात. तो एक देव, घडये तो चिंतनांनी बुडला जायत, वो कसल्याय कामान बुडला जायत, वो तो पयना भायर सरला जायत, वो तो न्हिदला जायत आनी ताका जागो करची गरज. म्हणटूच तांणी आनिकूय व्हडल्यान बोब मारली आनी तांचे संवये प्रमाणे रगत येयसर तलवारांनी आनी भाल्यांनी आपणाकूच तांणी तोपले. दनपार जालो आनी भेटोवणेचो वेळ पावो पर्यंत ते आड्डून उलो करीत रावले, पूण कोणेंच तांचें आयकूंक ना, कोणेंच तांकां जाप करूंक ना आनी कोणेंच तांचे कानार घेवंक ना. तेन्ना एलिजान सगले पोरचेक म्हणलें, सगलीं तुमी म्हजेशी लागीं सरात. आनी सगलो लोक ताचे बोगलेक गेलो. मोडलोली ती सरेस्पराची वेदी ताणें सारकी केली, जाका सरेस्परान म्हणलोलें, तुजें नांव इस्रायल. त्या जाकोबाच्या पुताच्या कुलाच्या आंका प्रमाणे एलिजान 12 फातर घेतले आनी सरेस्पराच्या नांवांक ताणें एक वेदी बांदली. वेदी भोंवतणी 2 मापां बी घालून जाता तितली व्हड चोरी मारली. उपरांत जोडो मांडलो आनी एका पाड्याक कातरलो आनी त्या जळवाचेर घालो. मागीर ताणें म्हणलें, 4 आयदनांनी उदक भरात आनी होमाचेर आनी जळवाचेर तें वतात. तांणी तशें केलें. तांणी म्हणलें, आनी एक पावट अशें करात. आनी एक पावट तांणी तशेंच केलें. तांणी नव्यान म्हणलें, 3रे फावटी अशें करात. आनी तांणी 3रे फावटी तशेंच केलें. उदक वेदी सोर भोंवती व्हांवलें आनी चोरी उदकान भरली. बैलाचे भेटोवणेच्या वेळार एलिजा प्रवाद्यान फुडें सरून म्हणलें, सरेस्परा, आब्रामाच्या, इजाकाच्या आनी इस्रायलाच्या देवा, तूं इस्रायलांत देव म्हूण आनी तशेंच हांव तुजो सेवक आनी ह्यो सगल्यो वस्तू हांवें तुज्या हुकुमान केल्यात म्हूण तांकां आयज गमून येवं दी. म्हाका जाप दी, सरेस्परा, म्हाका जाप दी. तूं सरेस्परा देव म्हूण
आनी तांची काळजां जिखून घेता तो तूंच म्हूण ही पोरजां ओळखूंक पावूं. तेन्ना सोरेस्पराचो उजो पडलो आनी ह्या उज्यान जोळवा सयत होम हुलपयलो आनी तशेंच चरींतलें उदक सुकयलें. हें सगलें पळयोवन पोरजां साश्टांगी पडलीं. तांणी म्हणलें, सोरेस्पोर एकलोच देव, सोरेस्पोर एकलोच देव. सोरेस्पराचें उतर,